हांव तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या चॅनलाचेर वेलकम करता। आयज आमी करुया गोवन तांतयांची कडी। हांगा हांवें चून घेतला, तितून इल्ल्यो मिरसांगो घातल्या, 2 काश्मीरी मिरसांगो, हळद, कोनफिरी, आमटान घातला आनी ते बरे बारीक वांटून घेतला। गॅशीर हांवें तवली तापत थेयल्ली, तितून हें वांटप घातलें आनी तितून इल्लें उदीक घातलें आनी हांगा बारीक चिरलेलो कांदो आनी 2 उबी चिरलेली मिरसांग तितून घातली। खतखतो येयल्या उपरांत इल्लें मीठ घातलें आनी 4 सोलां तितून घातलीं। हांगा हांवें तांतयां घेतल्या, ती फोडून घेतली अशी वाटयेन आनी अशी सेपरेट ती कडयेन घातली। तांतयां कडयेन घातल्या उपरांत कडी मिक्स करूं नाकात। खतखतो येयले की गॅस बारीक करा आनी ती बरी शिजोवन घेया। आमची कडी हांगा रेडी जाल्ली आसा। तुमी न्हू अशी कडी करूंक ट्राय करात। आमगेर जाल्यार ही कडी सगळ्यांक आवडटा आनी स्पेशली तवलीन जी कडी आसा पळय ती रुचीक लागता। तुमी अशें करून ट्राय करात आनी आवडलो न्हू जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा। थँक्यू।